सत्तरीचे खूपशी अशी देवळां की आमचे फॅमिलीन ते देवस्थानात गेल्याशिवाय पूजा चालू जायना आणि आम्ही थंय वचून पूर्णावती गेले ना जाल्यार ते जायना ते पयलींच्यान चालू आहा। हांव गेलो आणि ते करपाक बी प्रयत्न केले तशें जायना ते आनी काल हांव गेलो कित्याक साहेबाचे हात लावन ते आमकां चालू करून जाय आशिल्ले ते शांतदुर्गेच्या देवळान वर्धापन दिन आशिल्ले। बेश्टे एक सांगता तुमचे बी आई वडील जेन्ना वय येतले तुमकां दिसतले की कशें कितें घडटा आणि म्हणून हांव काल गेल्लो ते येऊ शकले ना म्हणून हांवें वचून सांगले भटाक प्रथा बदलची पडटली। हांव ते करूं शकना बरें पण ते साहेबान हात लावन दितले तेच हाडून तुमकां दिता हांव कित्याक करता राजकारण कशें करपाक जाय। आनी तेजे उपरांत हांवें आयज वचून पूर्णावती गेलो साहेब बी येयलो तो चोय बीन उबो रावूंक शकलो ना आनी आयज आमी देवीक हांवें इतलेंच मागलें की देवीन तांकां ताकद दिवची लोकांक बरें आशिर्वाद दिवचो त्या माध्यमांतल्यान आमी आमचो विकास आमी बऱ्या रितीन आमी करूं शकतले। सांगपाचो मुद्दो इतलोच तुमचे घरान बी आयज आई वडील आहा तुमचे घरान बी आयज केन्ना केन्ना कोण दुयेंस आसूं शकता। आयज म्हाज्या घरान म्हाज्या वडिलांचे वय जाल्ले आसा आईक ब्रेस्ट कॅन्सराचो रोग आहा आयज 13 वरां सर्जरी जाली। हांवें भाशणान परत सांगलें की हे जे 13 वरां जी सर्जरी जाली ते सर्जरीच्या माध्यमांतल्यान म्हाका एकूच त्या दीस कळोन आयलें की हे म्हाका परवडटले गोंयचे जनतेक ते परवडपाचें ना आनी म्हणूनच आमी आयज गोंयचे जनतेक आमी वेगळ्या तरेन लोकांचो विकास आनी लोकांचे आरोग्याची चिंता आनी त्या चिंतेच्या माध्यमांतल्यान जे कितें लागता आमच्या लोकांक वेगळ्या तरेन तेंचें जीवन सुरक्षीत दवरपाक ह्यो गोष्टी आमी फुडें व्हरपाक जाय। महिला मंडळ सेल्फ हेल्प ग्रुपाक 1-1 लाख तुमच्या अकाउंटात धाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा। म्हणजे विचार करा तुम्ही प्रोसेस ऑलरेडी चालू जालो। आयज आमच्या लोकांकडे जेन्ना फोन येता जायते लोक असे असता जे मुद्दो म्हणून हे करता पण मेन म्हणजे आमी लक्षात एक घेवंक जाय आमी एक सिस्टम एस्टॅब्लिश केल्या तो खंयच्यान कॉल करता आनी ह्या सगळ्या गोष्टीचेर आमी लक्ष दिवन ते कॉल सेंटर 24/7 दवरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। दुसरी गोष्ट आमचे ह्या कॉल सेंटराचे कडेन बाळापूरचे ऑफिस आनी आमचे उसगांवचे ऑफिस हे 24/7 आमचे वेगळे तरेचे एक लायक 108 सारखेच पण एक वेगळे 2 मर्सिडीजचे अँब्युलन्सेस 1.5 कोटीचे आसतले एक हांगा आसतले एक वाळपय आसतले। म्हणजे आमचे पेशंट्स ज्यांचे घरा हार्ट अटॅक येता तुम्ही आमच्या ऑफिसान फोन केल्यार ते अँब्युलन्स काय 108 फोन केल्यार की आमचे अँब्युलन्स धाडून दिया काय हरकत ना हांव लिंकअप करून घेतलो। पण तुमकां एक सांगता ते अँब्युलन्स ह्या तरेचे आसतले की देशाचे राष्ट्रपती जे अँब्युलन्स वापरता ते अँब्युलन्स गोंयची जनतेकूच न्हू हांगा उसगांवचे जनतेक आनी वाळपयचे जनतेक उपलब्ध करून हांव दिता। म्हाका आतां तो जागो दिल्यार तर म्हाका ते रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी बी 24/7 एमर्जन्सी रूम आमी ते पंचायत बिल्डिंगेन आमी उपलब्ध करतले फुडले 6 म्हयन्या भितर। 2 सब हेल्थ सेंटर एडिशनल आमी उसगांव पंचायत क्षेत्रांत करतात। करपाक आमी घेतल्या 100 कोटी हांवें मागला आमच्या मुख्यमंत्री कडेन एक लोन तरी सॉफ्ट लोन आमकां दियात आमच्या डिपार्टमेंटाक कारण बायकला झू सारखे एक सुंदर असे परिसर करपाक जाय। केंद्रा कडल्यान बी हांव मागलेले आसा पण आमचे मुख्यमंत्रीन आमकां सहकार्य दिवपाचें आश्वासन दिल्लें आसा। आयज जेन्ना प्रसंग आयलो हांवें एकूच सांगलें लोकांक की म्हाका अशी परिस्थिती आयली की मेडिकल सायन्सान सांगलें की फुडले 2-3 म्हयन्याचे वयर ती उरोवंक शकना तेजे नंतर कितें आहा तें आमी सांगूंक शकना पळया आमी कशें कितें जाता तें। आनी तुमी एकूच प्रयत्न करूंक जाय की तिचें जीवन समाधान एकदम कितें म्हणटा क्वॉलिटी ऑफ लायफ बरें आसूंक जाय पण तिचें जीवन कितलें उरतलें आमी सांगूंक शकना। आयज 1 वर्स जालें ती आयज ऑपरेशन करून आयज भायर सरल्या तेज्यांतल्यान पण तेन्ना म्हाजे जो अंदाज जाल्लो म्हाज्या फुड्यान आनी हांव जेन्ना हांवें जेन्ना देवळान गेलो आनी देवळान वचून हांवें मागलें सेंट एंटनीज चॅपल गोवा वेल्ले जे हांवूच सांबाळटा तुमकां कोणाक खबर नासतलें की ते सेंट एंटनीज चॅपल जे आसा ते हांवूच सांबाळटा तेजे पूर्णपणे बंद सगळें रेनोवेशन पासून सगळें हांवेंनूच केलां। ते इन्फंट जीसस जेन्ना देवयता तेन्ना म्हाका पयलो अधिकार आसता ते हातीन धरपाक आनी थंय बेजार दवरपाक। हांव हिंदू म्हणून न्हू कारण हांव थंय देवाक मानता म्हणून म्हाका ते अधिकार ते दिता आनी ते सांबाळून दवरला। आनी म्हणून हांव तुमकां सांगता की धर्म सगळे एकूच देव वेगवेगळ्या नांवान आमी मानता पण हांवें जेन्ना आईचो विशय आयलो तेन्ना हांव जेन्ना देवा कडेन गेलो हांवें उतलेंच सांगलें की म्हाका खंय तरी वाट दाखय कितें तरी करपाक हांव ट्रिटमेंट जे करता ते योग्य काय कसले ट्रिटमेंट करपाक जाय। हे अंदाज जेन्ना येता तुमकां हांव सगळ्यांक सांगता हे प्रसंग केन्नाय कोणाच्या जिवनार येवं शकता आनी आयज व्हडलो कोण तरी समजूं शकता आपूण मंत्री काय व्हडलो कोण तरी व्हडलो लिडर हे सगळे हे नांवा खातीर ते लास्टाक देव हा वयर
देवाचो आशीर्वाद असल्यार मनशाचेर तो आशीर्वाद पावता आनी तो मनीसची उदरगत योग्य तरेन जाता. आमी फक्त माध्यम, आमी एक माध्यम हा जे माध्यमांतल्यान आमी लोकांचो विकास करपाक म्हणून देवान ठरयलें की बाबा ह्या मनशाक संदी दिवया आनी हे संदी घेवन आमी फुडें सरया. कोणाचेर न वायट उलयता आनी सदांच सांगलेलें आसा. उसगांवचे जनतेक हांव सांगूंक सोदतां, तिस्का वयल्या परिसरांतले सगळे आमचे भाव भयण की आमी लोकांक जोडपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. विकास हो जातलोच. विकास ह्या फुडल्या 16 ते 24 म्हयन्या भितर आमी विकास करून आमी तुमच्या फुड्यान दवरतले. प्रत्येक प्रकल्प जे कितें भाशणांनी उल्लेख केला, कोणी जर रेकॉर्ड जर केल्या ते मुद्दम रेकॉर्डिंग दवरान 2024 आमी सगळे तयार करून आमचे आसतले, सगळे वास्तू उबे आसतले आनी हे वास्तूचे माध्यमांतल्यान लोकूच म्हणटलो की आमी बाबा हे आमदारान जे सांगले ते केले, ते मॅनिफेस्टोनूच उरोवंक ना, पण आमकां हे सगळे गोष्टी तेणी करून दिल्ले आसा. आनी देशाचे प्रधानमंत्री म्हाजो हात धरून म्हाजे फाटीर तेणी हे केले, पॅट केलो. कित्या खातीर? कारण ते सगळे पळयता बाबा विश्वजीत राणे गोंय राज्यान आपल्या मतदारसंघात काम करता काय करिना. आयज मध्य प्रदेशान गेलो तेन्ना मी म्हाका हात धरलो. पयलो प्रश्न म्हाका एकूच विचारले की म्हाका कशें दिसता. हांवें सांगलें सर आमी अशें सीट जिखतले. ना म्हाका तें नाका. तुका कशें दिसता मध्य प्रदेशान येवन मध्य प्रदेशचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्त्यां वांगडा काम करतना, हे म्हाका तुजो अनुभव सांग. म्हणजे देशाचे प्रधानमंत्री केन्ना कितें विचारतले म्हणून तो मनीस स्टन जाता. कित्याक ते इतलें व्हडलें नेतृत्व. काल तुमी पळयला जेन्ना म्हाजो हात धरला तेणी इतलेंच म्हाका विचारलें बाबा आपल्याक सगळें खबर आहा, तू काम कसो करता, कितें करता ते आपल्याक खबर आहा, काम कशें चल्लां आनी तुजे वडील कशे आसा. आपूण मुद्दम आपूण तेका विचारला म्हणून मुद्दम सांगचें हेच म्हाका विचारलें. आनी खंय तरी म्हणे म्हाजे सारको मनशाक खंय तरी हे जाता, भावना वेगळे तरेन जाता की बाबा म्हाजो लिडर म्हाका रेकग्नायज करता. हांव जें काम म्हाज्या मतदारसंघात करता, म्हाजे लोक जे करता, हांव एकटो करूं शकना. हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता की विरोधी पक्षाच्या बद्दल उलोवपाच्या ऐवजी आमी आमच्या जिवनात कितें परिवर्तन हाडूंक शकता. आमी आयज कितें बरें करूंक शकता. आमचे शिकलेली जे महिला, काल एक लॉयर आयिल्ली म्हाज्या गेटी कडेन, तिणे सांगलें सर आपूण प्रायवेटान वयता, आपल्याक फक्त 4 ते 5 हजार रुपया गावता, कितें तरी उपाय काड. ती केरीची. म्हणजे विचार करा तुम्ही, इवन लॉयर्स ह्या तरेचे गोष्ट, इंजिनियर्स 5, 8, 10 हजाराचेर काम करतात. म्हणून हांव म्हणटा की सरकारान आयज रोजगाराची संधी करपाची गरज आहा. सरकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर त्या तरेचे करपाची गरज आहा, प्रोजेक्ट्स त्या तरेचे करपाची गरज आहा, ज्या माध्यमांतल्यान आमी आमचे शिकलेले युवा, शिकलेले भुरग्यांक योग्य तरेचे आमी रोजगार दिवंक शकतले. आमी प्रायवेटान म्हणून आमी म्हणटा, पूण तेच्या ऐवजी सरकारान खंय तरी कश्ट करपाची गरज आहा, ज्या माध्यमांतल्यान आमचे उसगांवची जनता, गोंयचे प्रत्येक मतदारसंघातली जनता, आमचे शिकलेले भुरगे, शिकलेले तरणाटे, शिकलेले महिला, आयज आदोगाद केल्ले आमचे भुरगे जे आयज 5,000, 6,000 घेता, हेंकां योग्य तरेचे रोजगार दिवपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय. खंयच्याय डिपार्टमेंट आमी रोजगार आमी तयार करूंक शकता. लक्षात एक घ्या की प्रत्येक नोटिंगा खातीर एक आदोगाद आमी प्रत्येक डिपार्टमेंट, प्रत्येक सेक्शनात आमी दवरूंक शकता. पयलीं सारकें नायस. कोण उठलो कोर्टान वयता, ते सगळे गोष्टी जर लिगली वेट करपाक जाय, जर आमकां वेगळे तरेचे आमचे टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान इंजिनियर जाय, आमकां वेगळे तरेचे इंजिनियर जी स्टुडंट जाय, आमी प्रत्येक म्युनिसिपॅलिटीन त्या तरेचे आमी पोस्ट करूंक शकता. हे सरकार दिवपाची गरज आहा. हे सगळी भाशा हांव केन्ना उलयना की प्रायवेटान वचून रोजगार घ्या, म्हाजे कडेन जमपाचें ना. ते केल्यार आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक जाय. एनकरेजमेंट ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर वेगळे तरेची सबसिडीच्या माध्यमांतल्यान सरकारान वेगळे तरेची योजना ह्या गोंय राज्यात हाडून आमचे हे तरुण पिढी जे आहा, बरे शिकलेले भुरगे जे जे बेरोजगार भोंवता, हेंच्या खातीर आदार दिवपाचें काम सरकारान करूं जाय. नाल्यार आमकां सरकाराची गरज ना आमच्या राज्यात. हे आमी लक्षात घेवन आमी सरकाराक सांगूंक जाय. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.